आज तुमकां हांव मॅक्रल फीश थाली करपाक दाखयतां. आमकां लंडना फ्रोझन बांगडे मेळटा. ते बरे फ्रोझन बांगडे हाडले, अर्दवर उदकांत दवरले आनी मातशे घट्टशे आसता तेन्ना तांकां निवळ करचें पडटा. तांचे बरे अशे कातरीन हांव बोडूक कापतां आनी सगळे पोटांतले काडले, सायडीचे पाकटे कापले, अशें करून निवळ करपाक पडटा हांकां बांगड्यांक. आनी सगळे अशे पाकटे काडले आनी मागीर तेंचे खवळो काडपाची. मागीर ते सगळे पोटांतले घाण आसा ते काडून निवळ केले आनी बरे तेंचे नाजूकशे कुडके कापपाचे, जशे हुमणा जाय तशे. हुमणा काडले हितूंतले 2 बांगडे हांव मसाल्या बांगडे करतलें. तुमी केन्ना केल्या तसले पळय हांव दाखयतां. सोंपें आसा करपाचें. अशे बारीक कुडके करा तेंचे बांगड्याचे. जे जितले जाय 4 बांगड्याचें हुमण करतलें आनी बाकीचे 2 आसा ते हांव मसाल्या बांगडे अशे कट केले. तशेंच हेजे फाटल्यान मागीर मसाल्या बांगडो कापलो, ताजी सगळी तोंड कट केलें. अशें मदीं बोट घालून तांकां मदलो कांटो काडपाचो. थोड्याक कांटे आशिल्ले आवडना न्ही, तो कांटो बरो काडून तांकां कांटो उडयलो आनी बरें तांकां अशें निवळ करून अशें दवरपाचें. हांगा मागीर स्टफ करपाचें. बरें उदकान झणझणोन धुवात अशे सारके बांगडे 2-3 उदकान आनी तितूंत बरें मीठ लायात आनी दवरा एक अर्दवर. ह्या सायडीन हांव आळ्यान काडटा हुमणाक. मिरसांग्यो घातल्यो, शापडां, काणकोणच्यो, मिरयां, आमटान बरें आंबट तीख वांटून काडपाचें. वांटले म्हणटकीर तितूंत मागीर हें घालपाचें, तेफळो वांटप, बरो वास येता. बरें खोबरेल तेलां फोण्ण घातलें मेथयेचें. तितूंत बरें मिरसांग घालपाची 4 आनी तें बरें तळशिलें आनी तें आळ्यान तितूंत फोण्णाचें उडोवपाचें. बरें इल्लें मीठ घाल आनी बरें हुमणाक खतखतें म्हणना फुडें रोखडें तांकां बांगडे ते धुवून मीठ लायले ते घालपाचे. घातलें बरो जालें खतखता एक 10 मिनटां आयलें म्हणल्यार तितूंत सोलो उडय. बरें आंबट तिखट तयार जालें हुमण. हांगा शीत रेडी जालें आमचें. शीत पाळ्ळें आनी मातशें गॅसीचेर फुलपाक दवरलें. गॅसीचेर शीत जाता म्हणल्यार तुगेलें नुस्तें तळपाक घालपाचें. गरमा गरम रेडी जातलें जेवण आतां. बरें कांदे हांवें हितूंत ते कट केला बारीक 3 कांदे घातल्यात. मागीर तितूंत तुगेलें ओली कोथमीर, हळद, मीठ, मिरसांग पिठो, लिंबू पिळपाचो आनी आली लसुणा पेस्ट सगळें घालून बरें एक जीव करून घेवपाचें आनी दवरपाचें सायडीन. आनी तुजे ते बांगडे आमी ते सगळी वॉश करून मीठ लायले पळय ते बांगडे आतां हे भरून घेवया आमी. पळया कशें करता तें. बरें मसालो भरपाचो जाय तसो तुका. मसालो भरलो आनी मागीर तांकां बरो चुरचुरीत सामकें तेलां तळपाचो रवो लावन. तुमचें तांदळा पीठ आसल्यार तें लावपाचें. म्हजे कडेन हांवें रवो घेतला. तर म्हजी मम्मी हें बरें करता, सो तिका हांवें आज आपयलां हें तळपाक. सो तिणें मसालो सगळो काडलो तो आनी आतां तें बरें चुरचुरीत तें तेलांत तळटली आतां. पळयात कशें करता. हें सगळें तळून जाता म्हणल्यार हांव म्हजी थाली रेडी करतां. शीत, हुमण आनी हो बांगडो मच्छी तास जेवपाचें हुमणान. आनी अशें करून पळयात बांगड्याचे जिनस आनी म्हाका सांगात कशें लागलें तें. आनी विसरनाकात लायक आनी सबस्क्रायब करपाक. हे गोवन स्टायल थाली करा आनी सांगा म्हाका. थँक्यू फॉर वॉचिंग.